मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवया आयच्या हेडलायन्स. कुजिरा खेळा संकुलात केस्तावदे कोफुसाव हातात सुरो घेवन एकल्याचो थैथयाट. आक्षी पुलिसांनी तिगांच्यो उखल्ल्यो गुठल्यो. भाजी फळां राखपाक उब्या केल्ल्या आड्यानच खाल्ले पोरूस. फ्लाइंग स्क्वॉडाच्या कर्मचाऱ्यांनी पर्यटकांकडल्यान उकळले 16 लाख. दोनूय कर्मचारी निलंबित. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्याचो आदेश. कसोच कमी जायना म्हापसा पेडे जंक्शनाचो सावळो गोंधळ. सिग्नला सायनबोर्ड नाशिल्ल्यान प्रत्येकाची मनमानी. ट्रॅफिक हाताळपाक पावना एक ट्रॅफिक पुलीस. अपघातांची माळ चालूच. सरकार मनीसबळांची वाट पळयता काय कितें? दरेकल्याक पडला प्रश्न. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. म्हापसा पेडे जंक्शनाचो घुसपा गोंधळ कसोच कमी जायना. सिग्नला सायनबोर्ड नाशिल्ल्यान आनी जो तो आपणाक जाय तश्यो गाडयो क्रॉस करता आशिल्ल्यान थंय दवरलेलो एक ट्रॅफिक पुलीस ट्रॅफिक हाताळपाक कसोच पावना. अपघात तर जायत आसात. आता सरकार मनीसबळांची बी वाट पळयता काय? दरेकल्याक पडिल्लो प्रश्न. लोकां मुखार हो प्रश्न हाडला नितिक्षा गांवकारान. म्हापशेचे पेडे जंक्शन खतरनाक जंक्शन जाल्ले आसा. ह्या जंक्शनाचेर जायते अपघात जातात. देखून हांगासरल्या थळाव्यांचो डिमांड आशिल्लो की हांगा ह्या रस्त्यांचेर रमलस, स्पीड ब्रेकर ना जाल्यार तात्पुरतो कितें तोडगो काडपाक जाय म्हणून. पूण अजून मेरेन हांगासरल्या थळाव्यांचो हो डिमांड पुराय जाल्लो ना. ह्या जंक्शनाचेर जायते अपघात जायत आसा. दिसाक 7 ना 8 घडणुको आमकां पळोवपाक मेळटा. ट्रॅफिक इतलो वाडिल्लो आसा आनी ज्यो गाडयो चलयतात तांकां नियंत्रण ना. देखून ह्या जंक्शनाचेर जायते अपघात जायत आसा. हांगा ट्रॅफिक पुलीस आसा, पूण एकटो ट्रॅफिक पुलीस हांगा कितल्या लोकांक म्हणून सांबाळटलो हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. खंय तरी आयज ह्या जंक्शनाचेर तोडगो काडून हांगा सोल्युशन काडपाक जाय आशिल्लें, पूण अजून मेरेन तें काडिल्लें ना. खुबशीं आंदोलनां जालीं ह्या जंक्शनाचेर, प्रोटेस्ट जाले. आमदारान स्वता येवन हांगा इन्स्पेक्शन सुद्दां केलें, पूण अजून मेरेन जें सोल्युशन ह्या जंक्शनाचेर काडपाक जाय आशिल्लें तें काडूंक ना. खंय तरी बेगीनच्या बेगीन हें सोल्युशन काडून हांगा जे एक्सिडेंट जाता ते आयज कमी जावपाची गरज आसा. दिसभर एक ट्रॅफिक सेलाचो पुलीस बाबडो ड्युटी करता. पूण एक तर हो हायवे, तातूंत ह्या जंक्शनार कितलेशेच फाटे फुटल्यात. हेवी कंटेनर धांवतात, 4 व्हिलरी धांवतात, 2 व्हिलरी धांवतात. कोण चलत रस्तो क्रॉस करता. ट्रॅफिक पुलिसाचोय जीव सकयल वयर जाता. आता ताचेरच कोण गाडी ठोकीत म्हण भंय जाला. मंत्री महोदय, लक्ष आसा न्ही? गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकार, जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेकर. कित्याक आनी खंय केस्तावदी कोफुसाव जायत सांगता येना. बांबोळेच्या कुजिरा खेळा संकुलात झगडी जाली. एकलो हातात सुरो घेवन थैथयाट करता असो व्हिडिओ व्हायरल जाला. कोफुसाव करपी 3 तरणाट्यांच्यो गुठल्यो आक्षी पुलिसांनी उखल्ल्यात. पळयात पुराय बातमी. बुधवारची ही घडणूक. एडन फर्नांडीस ह्या विद्यार्थ्यान पुलिशेत ते विशीं कागाळ केल्ली. एडन आणि झॅकुला हांचे मदीं फुटबॉल खेळटाना आदी वाद जाल्लो. त्या उपरांत करांजळे तांचे भितर परत वाद जालो. ताचो जाप विचारपाक जोशुआ आपल्या इश्टाक घेवन कुजिरा बुधवार आयलो. थंय केस्तावद कोफुसाव जाले. झॅकुलान सुरी काडली. ताचो व्हिडिओय काडला. काढला रे काढ.
आज एक कुजिरा ह्या कॉम्प्लेक्स आसा थंय एक इन्सिडंट जालो आनी तेजे ते व्हायरल जाला खूब इन्सिडंटाचे की तातूंत भितर एक आमकां भुरगो दिसता की एक सुरी घेवन धिंगाणा घालता. सो त्या संदर्भान आमकां आगशी पुलीस स्टेशनाक दनपारां एक अरावंड 11:15 इन्फॉर्मेशन आयलें की थंगा कोण तरी भुरगो सुरी घेवन धिंगाणा घालता म्हणून. सो पुलीस थंय गेले. पुलीस थंय पावले तेन्ना लोक जमिल्ले आशिल्ले आनी द एक्यूज वर एब्सकॉन्डिंग. सो कंप्लेनंट नेमली एडन फेर्नांडीस तालेगांव रावपी हाजे कडेन जेन्ना विचारपूस केली ते पुलीस स्टेशनार घेवन आयले तेन्ना कळ्ळें की 3 जाण भुरगे, वन इज जकाउल्ला काझी कारंजळे रावपी, शोईब हसरत बेग आनीक झेवियर फ्रांसीस जोशुआ हे 3 जाण इनवॉल्व आसा म्हणून. आनी ड्युरींग इन्क्वायरी कंप्लेंट जे आमी तांकां एग्जामीन करपाक लागले तेन्ना कळ्ळें की एडन आनी जोशुआ हे दोगां एकमेकां वळखता की ते फुटबॉल खेळटना एकमेकां वळखता आनी काल तांची तालेगांव ते मार्स म्हणून आसा सुपर मार्केट आसा थंय बाचाबाची जाल्ली आनी ताजी जाप जोडपा खातीर तो ह्या 3 जाणां घेवन थंय पाविल्लो. सो तातूंत भितर एडन म्हणटा जे स्कूलमेट्स आसात, कॉलेजमेट्स आसात ते आयले आनी तांचे भितर चकमक जाली बारीकशी एकमेकां हें करून. आनीक हातूंत जकाउल्ला म्हणटा आपली सुरी घेवन तांच्या आंगार मारपाक धांवलो बट ते काही कारणान वार चुकयलो तांणी आनी हातूंत भितर जे एडनाचे जे फ्रेंड आसा तांकां जखम जाली. सो तांकां मेडिकला व्हेले आनी आमी केस रजिस्टर केली CR नंबर 24/24 अंडर सेक्शन 307, 504, 506 पार्ट 2 रेड विथ 34 IPC. आनीक इमिडिएटली आमी सायंटिफीक मेथडीचो वापर करून एक्युजांक लोकेट केले आनी तांकां फोंड्या पाविल्ले. ते फोंडेसान तांकां ताब्यांत घेतले आनी तांकां रिसर तांची अरेस्ट केलेली आसा आनी फुडलें इन्वेस्टिगेशन अंडर द गायडन्स ऑफ PI आगासाईम पुलीस स्टेशन सुलेखा जगरवार आनी आमचो अनंत गांवकार हे करतात तपास. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पर्यटकांकडल्यान सुमार 16 लाख रुपया घेतिल्ल्याच्या आरोपाखाला आचारसंहितेक पाळो दिवपा खातीर स्थापन केल्ल्या फ्लायिंग स्क्वॉडाच्या 2 कर्मचाऱ्यांक निलंबित केल्यात. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान कर्मचाऱ्यांक निलंबित करून ह्या प्रकरणाची चौकशी करपाचे आदेश दिल्यात. पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट. गोंया भितर इलेक्शनाचें वातावरण चालू जाल्लें आसा आनी हे इलेक्शनाचें वातावरण चालू आसतनाच खंय तरी जे फ्लायिंग स्क्वॉड आसता जे इलेक्शन कमिशनरान काडलें आसता कितें लोकांचेर नजर दवरपाक कितें पयशांचो वेव्हार जावं बाकीचे जे हें जाता त्याच्या खातीर फ्लायिंग स्क्वॉड खंय तरी आसता. पूण हेच फ्लायिंग स्क्वॉडाचे 2 जे स्टाफ आहा हे आयज खंय तरी सस्पेंड जाल्ले आसा. जे कलेक्टरची ऑर्डर हांगा आमच्या हातीन आसा जे की तांकां दोळ्यांक सस्पेंड केल्या की तेंच्यांनी जे आपलें काम जे ते सारकें करनात जावं तेंच्यांनी पयशांचो वेव्हार खंय तरी जाला अशें आमकां भितरल्यान कळ्ळें आसा आनी हेंच्या डिसिप्लिनरी जी एक्शन आहा ही जावची म्हणून सांगलें आसा. सद्या वास्को पुलीस स्टेशनार दोळ्यांक हाडलेलें आसा. एकट्याचें नांव आसा अनिरुद्ध पवार जे MMCन खंय तरी इंजिनियर आहा. तशेंच दुसरो आहा नितीश नायक जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान LDC म्हणून कामाक आसता. हे दोळ्यांक हांगा हाडलेले आसा आनी हेंच्यांनी खंय तरी पयशांचो वेव्हार केलो. एक ट्युरिस्ट जे गोंयांत येयल्ले खंय तरी आपल्या बिझनसा खातीर आनी हे बिझनस करपा खातीर येयल्ले तेन्ना तेंचे कडेन थोडे जे पयशे आसले अशें आयकूंक येयलें की 16 lakhs आसले आनी हे पयशे खंय तरी तेंच्या कडेन जेन्ना तेंच्यांनी इन्कम टॅक्स जावं कितें ऑफिसर म्हणून दाखयलें तेंच्यांनी हे फ्लायिंग स्क्वॉडान आनी तेंच्यांनी त्या पयशां कडेन कितें तरी वेव्हार केलो अशें आमकां जे म्हायती मेळ्ळी आहा. आनी ह्याच खातीर जे कलेक्टर आहा तेंच्या दोगांयूय सस्पेन्शन ऑर्डर काडिल्ली आसा आनी तांकां सावथ गोवा पुलिसाक डायरेक्ट केल्लें आसा की हेंचेर जी एक्शन घेवची आनी इन्वेस्टिगेट करची. सद्या तांकां इंट्रोगेशन हांगा चालू आसा आनी दोगांक हाडलेलें आसा आनी
वास्को पुलीस तेंचेर फुडली चौकशी करतात आणि जे हेचेर की फुडें कितें आहा ती कारवाई जातली अशी हेंच्यांनी सांगलें आणि तांकां जाय पडले जाल्यार अरेस्टूय करतले अशें आमकां सुत्रा कडल्यान कळलें आसा आणि फुडली जी कारवाई आहा ती करतले. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, सुभाशीश गोवेकार आणि सानिका नागवेकर. आजच्या मॉडर्न युगात गोयचे दायज शेणत चल्ला. लोक आधुनिक काळात जगतात तरीकय लोकांनी आपले दायज अजूनही राखून दवरला. गोयचे मूळ गावडी, कुणबी, कर्नाटकातल्या मंगळूर, उडपीत पावले पूण आपलो पारंपरिक शिगमो चालू दवरला. आयज लेगीत ते त्या वाठारात शिगमो मनयतात. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. धर्म बदललो तरी पण संस्कृती बदलना. कारण ती संस्कृती म्हणजे त्या समुदायाची वळख असता आणि ती वळख म्हळ्यारच त्या समुदायाचे खरें अस्तित्व असता. आणीक अशा तरेचे अस्तित्वाच्यो खुणो गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सांस्कृतीक कार्यावळींनी आमकां पळोवपाक मेळटा. सुमार 4थ्या शतकांत गोंयांतले आदिवासी लोक गावडे, कुळमी जे कर्नाटक राज्यांतल्या मंगळूर, उडपी सारख्या गांवांत पावले तरी पूण तांच्यांनी आपलो जो ओरिजिनल शिगमो तो शिगमो आजून राखून दवरला आणि आजूय ते आपल्या परंपरेन आपलो शिगमो त्या जाग्यार साजरे करता. हो शिगमो खरें म्हटल्यार मातसो जरी बदल जालो जाल्यार आपल्या मूळ तत्वाक आणि मूळ अस्तित्वाक टिकोवन दवरपी, आपली वळख टिकोवन दवरपी अशा तरेचो आशिल्ल्या कारणान तांच्यांनी आजूनय तो सांबाळून दवरला आणि आपले मूळ गांव हे गोवा आसा आणि गोंयचे वेगवेगळ्या देवा कडेन तांच्यांनी आजूनय संबंध राखून दवरले आसात. आणि गोंयांतल्यान ज्या ज्या गांवांतल्यान ते गेले त्या त्या गांवाचे वाड्याच्या रोपान थंयसर तांच्यांनी आपली वळख आसा थंयसर एस्टॅब्लिश केल्या. पळोवया तांचोच म्हणजेच गोंयच्या लोकांचो कर्नाटक, उडपी हांगासर स्थायीक जाल्ल्या लोकांचो शिगमो. ನಮಗೆಲ್ಲ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆ ಅಂತೆ ನಮಗೆಲ್ಲ ಈಗ ಪ್ರತೀತ್ಯ ಬಾರ ವಡೆ ತೇರ ಕುಳಿ ಮುಂದಾರ ಕೂಡುಗಟ್ಟು ವಡೆ ते 12 वडे मागीर कुटुंब 13 कुटुंब म्हणल्यार 13 कुळी म्हणून ह्या 13 कुळीक विंगड देवा उदाहरणे मगले बरी म्हणल्यार मगले कुळयेचें नांव जुवांकार म्हणून. आमी थंय गोवा कुंभार जुवा रवळनाथ देवाक आमी आराधने करताले. थंय जुवा आमचे लोक गांवां थंय लागून आमी येयले. ती थंय ह्या 13 कुळीच्यांक प्रतियोग थंय गोवांत गांवां त्या गांवांत लागून हांगा मायग्रेट जाल्या. त्याच गांवांच्याले एक कार म्हणून सेरविला. उनारकार, जुवांकार, दोंगराकार, नरेकार ती म्हणून संगलीकार मागीर मेस्ताले तीत थोडे थोडे कुलवृत्ती आनी ताजे नांवां घालला. थोडे ती खंयच्या प्रदेशांत हांव येयल्या त्या जाग्याचें नांव घालून तिका सरनेम केला. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. हे खेपे भाजप सरकारच सत्तेर येतले हातूंत कांयच दुबाव ना. पल्लवी धेंपोक मतां दिवन वेचून हाडात राज्यात उदरगत जातलीच जातली. नावेलचो आमदार उल्हास तुयेकारान कुंकळचे सभेत उलो मारलो. लोकसभेची दक्षिण गोंयची भाजपा उमेदवार पल्लवी धेंपोन कुंकळीच्या भाजपा वांगड्या बरोबर बसका घेतली. भारताचो पंतप्रधान कोणाक करपाचो हे ठरोवपाचें इलेक्शन आसा. प्रत्येक 5 वर्सांनी पंचायतीचें इलेक्शन जाता, झडपी इलेक्शन जाता, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जाता, त्याच प्रमाणे एमएलएचें इलेक्शन जाता. पूण हे इलेक्शन खूब डिफरंट. हे आमचो भारताचो पंतप्रधान कोणाक करपाचें, देश हो कोणाच्या हातीन दिवपाचो हे ठरोवपाचें इलेक्शन आसा. असेंब्ली इलेक्शनाक खूब जाण बसता आनी आमची मतां वांटून वयता. पूण हे टायमार अशें जावपाक जायना की सगळीं ती मतां ती कुंकळेची भावांनी भयणांची ही चडांत चड मतां जर आमी आमचे कॅन्डिडेट जे पल्लवी धेंपो आसा ताका जर तुमी जर मारले जाल्यार चडांत चड मतांनी निवडून येवपाक शकता. गोंय स्वतंत्र जातकीर जो डेव्हलपमेंट जाला तेन्ना आमकां अशें दिसता की आमी जर तर कदाचित पयलीं स्वतंत्र जाल्ले जाल्यार आमकां कितलेशेच आमकां उदरगत मेळटा आशिल्ली.
कुंकळेच्या लोकांनी व्हडली मिस्टेक केल्ली आसा. आपण क्लॅपा बरोवन सांगलेल्या त्या प्रमाणे तुम्ही आमचो सीट उडयलो नाजाल्यार कितलेशेच लोक कामाक लागता आसले. केप्याय मिटिंगेक हांवें सांगिल्लें आसा की बाबू कवळेकर जर आज मिनिस्टर आसता जाल्यार कितलेशेच लोकांक जॉब मेळटाले म्हणून. तशेंच असली मिस्टेक आतां मुखार करनाकात. ह्यो मिस्टेक्यो आमकां खूब म्हारग पडटात. सरकार बीजेपीचो घेतलो हेतून कसलोय दुबाव ना. हांवें सदांच पळयलां की जे काम बायलां करपाक शकतात, जे जबाबदारी काम करपाक शकतात आनी वेवस्थीत सामके वेवस्थीत आनी टायमार आनी एक बरोबर ती बरोबर कितलींशीं कामां हांव दिवपाक शकतात. आनी बायलां भितर सदांच तांक आसा. ती खंयच्याय क्षेत्रांत वचूं, ती सामाजीक क्षेत्रांत वचूं, ती शिक्षण क्षेत्रांत वचूं, ती पायलट आसूं, खंयच्याय क्षेत्रांत वचूं, ती जबाबदारी वेवस्थीत सगळे पूर्ण तरेन काम करतात. आनी भारतीय जनता पार्टीन हांगा बायलांक तांणी खूब सन्मान दिला आनी खूब आदार दिला. 7 मे मतदान दीस म्हाका खबर आसा की तुमी सगळीं जाणां आमकां मत दितली म्हणून. ही म्हजी मना काळजांतल्यान तुमच्या सगळ्यांक मागणी. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि संगीता ओली. घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राज्यात शिगम्याचो वारो नेटान घोळटा. मडगांव शिगमोत्सव समिती भव्य शिगमोत्सव शोभायात्रा 2024 घडोवन हाडटा. शेनवारा 6 एप्रिलाक सुमार 3 वरांचेर ही कार्यावळ सुरू जातली. या कार्यावळी विशीं त्यांनी पत्रकार परिशदेत पुराय माहिती दिली. पळयात. मडगांव शिगमोत्सव समिती 2024 हांच्यातर्फे जो शिगमो म्हणजे चित्ररथ जी स्पर्धा आसा ती शेनवारा दीस 6 तारखेक आमची हांगासर आयोजीत केल्ली आसा. आनी ताका लागून तुमकां खबर आसतली आतां कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसा लोकसभा इलेक्शनाचो. ताका लागून ही जे ऑर्गनायज करपाचे जे आमकां इन्स्ट्रक्शन्स आयले ते सगळे गव्हर्मेंट लेवलाचेर म्हणजे शासकीय पातळीचेर हो आमचो शिगमोत्सव हांगासर साजरो करतले आमी. आनी हाजी जी रूपरेषा आसा म्हणजे पयलींच गव्हर्मेंट ट्युरिझम डिपार्टमेंटान ठरयलें की हांगासरलो जो शिगमो आसा तो मडगांवचो शेनवारा दीस 6 तारखेक आसतलो. आनी ताचे जे प्रायजीस जे आसा म्हणजे ते 5 तरेचे तातूंत हे आसा. चित्ररथ, रोमटामेळ, फोक डान्स, फॅन्सी ड्रेस सिनियर आनी फॅन्सी ड्रेस ज्युनियर. हाचे प्रायजीस जे आसा तो पयलो प्रायज आसा चित्ररथ 75,000 रुपया, रोमटामेळ पयलो प्रायज 75,000 रुपया, फोक डान्स पयलो प्रायज 25,000 रुपया, इंडिव्हिज्युअल जे फॅन्सी ड्रेस आसा ताजो पयलो प्रायज आसा 10,000 रुपया आनी ज्युनियर कॅटेगरीचे आसा तांकां पयलो फॅन्सी ड्रेस 5,000 रुपया. अशे प्रायजीस हे गव्हर्मेंटानूच आमकां पयलींच ठरोवन धाडिल्ले आनी हो सगळो जो फंड्स आसा त्या प्रमाणे तांच्यांनी आमकां अलॉट केले. जी चित्ररथ स्पर्धा जातली ती आमी 3 ते 3.5 हाजे मदीं सुरू करतले आनी आमचो रूट जो आसा तो सेम आसा होली स्पिरीट चर्ची कडल्यान तो सुरू जातलो आनी हांगासर आमच्या म्युन्सिपालिटी कडेन येवन तो काबार जातलो. जशे कोड ऑफ कंडक्ट लागल्या कारणान जशे जे आमचे रिस्ट्रिक्शन आसा म्हणजे रातच्या 10 पर्यंतूच आमकां ते सावंड परमिशन मेळटा. 10 जावन आमी सावंड वापरूंक शकना. ताका लागून आमी एक अशें डिसायड केलां की आमी सगळे चित्ररथ आनी जे कोण रोमटामेळ जे स्पर्धक आसा जे पार्टिसिपेट जावंक सोदता तांचे कडेन पयलीं कॉन्टेक्ट करून की बाबा तुमचे तुमी फॉर्म्स आनी तुमचे कितें डॉक्युमेंट्स आसा ते पयलीं तुमी आमकां दिवचे आनी त्या प्रमाणे आमी तांकां नंबर अलॉट करून आमी तांकां टायम अलॉट करतले आनी तांच्यांनी त्या टायमाचेर येवन हांगासर हजर रावचे आनी पार्टिसिपेट जावचे. जे आसा जे पार्टिसिपेट जावंक सोदता तांचे कडेन मागता की तांच्यांनी पयले दिसा आमचे कडेन येवन हांगा रजिस्टर करचें आनी दुसरे दिसा जर तर बाय 6 o'clock पर्यंत तरी आमी आमचे ते चित्ररथ आसा पळय ते सुरू करतले कित्याक ते तांकां चित्ररथ सुरू करपाक मातशें ते काळोख जायसर रावतात. पूण वेळाच्या बंधनाक लागून ते आमकां ह्या फावटी म्हाका दिसना पाळपाक मेळत अशें. पूण आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान जे कोण पार्टिसिपंट आसा तांचे कडेन रिक्वेस्ट करतात की तांच्यांनी पयले दिसा येवन हांगासर आमचे कडेन रजिस्टर करचें आनी आमकां मातशें हे सगळो प्रोग्राम सुरळीतपणान ऑर्गनायज करपाक सहकार्य करचें. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली.
दुबय जाल्ल्या ऑल गोवा इंटर विलेज रमदान फुटबॉल दुबय टोर्नामेंटात सीबी म्हापसा पंगड जैतिवंत जालो. 4-0 गोल फरकान सीबी म्हापसान आल्मेदा वॉरियर्स माकाजाना हारोवन उपांत्य फेरयेत सुवात मेळयली. पळयात रंगिल्लो खेळ. युनायटेड UAE गोवन्सान ही फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. दुबयंत रावपी गोंयकारां खातीर दुबय क्लबान ही सर्त जाली. दोनय पंगडांनी बरी कामगिरी दाखयली. सीबी म्हापसान 4 गोल मारले जाल्यार आल्मेदा वॉरियर्स माकांजान गोल मारपाचो यत्न केले पूण ते अपेशीत थारले. सीबी म्हापसाच्या आफ्रिदी हुसैनान 2 गोल, डार्ली आनी कृष्णान दरेकी 1 गोल मारलो. आफ्रिदी हुसैनाक मॅन ऑफ द मॅच किताब फावो जालो. शेवटाक 4-0 अशा गोल फरकान सीबी म्हापसान जैत मेळयले. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. उष्णतायेत वाढ जातली. सप्तकाच्या शेवटाक हवामानात बदल जावपाचो आसा. 7, 8 आणि 9 तारखेक राज्यातल्या कांय वाठारांनी पावस शिरशिरतलो. हवामान खात्यान सुचोवणी दिल्या. कांय सुवातांनी मळबात कुपां दाटतली दिश्टी पडटली. सदचे भशेन दिसाचे सुरवेक धुके आणि कांय प्रमाणात दव पडपाची शक्यताय आसा. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.